आता आमकां जेजू सांगता दोग बोतेक म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसात थंयसर कितें म्हणटा तो हांव आसा दोग बोतेक म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसा थंयसर हांव हाचीर आसा. आता आमी थोडीच जाणां बाबा भयणां आज आसा पण जेन्ना आमी मागण्याच्या मनान एकठांय जाता आता आमी थोडे फावटी कसली मिटींगेक एकठांय जाता कसली मिटींग आसा म्हूण आमकां सांगले उपरांत आमी थंयसर जायतीं जाणां वेता मिटींगेक आनीक तेन्ना आमी वेता तेन्ना मोगाचें न्हू कितें जाता आमी थंयसर देवाच्या नांवान आमी सुरवात करता थोडे फावटी देवाच्या नांवान आमी सुरवात करिना थंयसर आमी कसली मिटींगेक गेल्या थंयसर देवाच्या नांवान सुरवात जायना पूण दुसरी तर कसलीच जमात आसा जाल्यार मागण्या विशीं जमात आसा जाल्यार आमी देवाच्या नांवान कितें करता जमात सुरू करता मोगाचें न्हू जावं कसलो वावर तर आसा मागण्याची दोग पासून एकलो पासून तर उणीच आसा जाल्यार तो देवाच्या नांवान तो वावर सुरू करतलो. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. तर मोगाचें न्हू आता आमकां जेसून ह्या जाग्यार आपण फावो केला करूंक ना आमकां देवान आपयल्यात मोगाचें न्हू. आता आमच्या जिवितान सदांच सुखूच आसना आसता आमच्या जिवितान सदांच सुखूच आसना कितें आसता दुखूय आसता सुखूय आसता आनी कितें करता थोडे फावटी आमी पिरगोता मोगाचें न्हू आमी सदांच आमकां देव सांगता देवाचें उतर सांगता कितें म्हूण आमी सदांच खुशाल आसोंक जाय. आमच्या जिवितान कितलें दूख आसूं आमी तें दूख घेवन मोगाचें न्हू जियेंक जायना नियाळूंक जायना. आमकां देवाच्या उतरान तेसलोनिकांक बरोवन सांगता 5:16 वडील आमकां थंयसर मेळटा सदांच म्हणटा कितें करात खुशाल रावात सदांच आमी खुशाल रावोंक आमकां जेसू उलो मारता. आमी देवाचें तर आयकलां आमकां थंयसर मेळटा कुडीचो जीव काडटा ताका म्हणटा तो भियों नाकात. कुडीचो जीव काडटा ताका म्हणटा भियोंक नाकात. पूण कोणाक भियात कोणाक भियोंक जाय कोणाक आमी भिवचें कुडीचो जीव काडटा ताका आमी भियेनाका म्हूण आमकां जेजू सांगता मोगाचें न्हू जाल्यार आमी कोणाक भिवंक जाय जेजू आमकां सांगता कुडीचो आनी ओतम्याचो जीव काडूंक ताक आसा ताका आमी भिवंक जाय मोगाचें न्हू. आता देव आता आमी म्हणटा देव तो आमचो मोगाचो देव तो जाल्यार आमी ताका कित्याक भिवंक जाय देवाक आमी भिवंक नाका देवाक आमी भिवंक जाय. आमचो देव तो आमचो रोसनाथ तो आमी ताका भिवंक जाय. तेन्ना आमच्या देवाक आमी भियेता तो आमकां आपलें उतर तर आयकना जाल्यार आमच्या जिवितान कितेंय वायट घडोवंक शकता वायट घडोवंक शकता कितेंय तरी आमच्या जिवितान वायट घडोवंक शकता मोगाचें न्हू. आमी देवाक भिवंक जाय. आमची जोडटी कोत्तलो कोण तरी आसा मोगाचें न्हू हे आमी ओळखून घेवंक जाय.
आमचो कोण तरी आसा आमची सोडटी करतलो. देव आमकां सगळे वेळार बक्षिता म्हूण आमी आमच्या जिवितान वायटूच करूंक जायना. वायटूच आमी करीत रावोंक जायना मोगोशनो. देव आमकां बक्षिता म्हूण मोगोशनो अशेंच कितें आमच्या जिवितान जेन्ना घडटा आमकां देव सांगता सदांच आमी खुशाल आसूंक गरज. आनी खुशालकाय केन्ना येता मोगोशनो? खुशालकाय केन्ना येता उलयात. दूख आसतना खुशालकाय आसता आसता भये. आमी दुखी आसता तेन्ना आमी खुशाल आसता आसना. दुखी आसतना आमी खुशाल आसना मोगोशनो. आमी खऱ्यानूच खुशाल आसता जेन्ना आमी खुशाल आसता तेन्ना सगळी आमच्या घराब्यान आमच्या जिवितान आमकां खुशालकाय मेळटा. पूण जेजो आमकां कितें म्हणटा? दुखा वेळार कश्टा वेळार आमी कितें आसोंक जाय? खुशाल आसोंक जाय. पूण आमी आसना. आसताय? आमी आसना. मागीर 17 वळीन तो आमकां सांगता थांबोन आसतना म्हणटा तो मागणें करात. आतां आमी थांबोन आसतना मागणें करूंक मोगोशनो जाता ना? सांगात. थांबोन आसतना आमच्यांनी मागणें करूंक जाता? आतां आमकां जेसू बाबान 8 म्हणटा समुदीचें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर आसूं. सगळे बुरयलेले आसा त्या वेवसायेन सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे नियाळ कर आनी तेन्ना सगळीं तुजी कामां शांतीक पावतलीं आनी तुका यश मेळटलें म्हणटा. तुका यश मेळटलें. कितें म्हणलां? अमकेच वेळार म्हणलां. कितें म्हणटा तो? कितें सांगता? सगळे वेळार थांबोन आसतना म्हणटा आमी देवाचें उतर आमच्या वोंटाचेर आसूंक जाय. म्हणल्यार आमी एके भाशेन देवाचें उतर उलोवंकूच जाय सगळे वेळार. आनी तेन्ना म्हणटा आमी सगळे वायटाचेर सगळे ताळण्याचेर आमी कितें करूंक पावतले? हांव जैत व्हरूंक पावतले. हांव देखून जेजो आमकां थंयसर म्हणटा 17 वळीन आमकां म्हणटा थांबोन आसतना मागणें कर. म्हज्या निदानपुर्यान मोगोशनो देव आमकां दिता. कित्याक जेजो आमकां इस्रोनाच्या पुस्तकार आमकां सांगता जाचो हांव मोग कोत्ता ताका हांव निदानपुर्यान दिता. मोगोशनो आमचो देव पळय कितलो मोगाळ. आमकां तो निदानपुर्यान दिता. देवाचें उतर सांगता मोगोशनो. आतां हे देवाचें उतर आमकां सांगता तेन्ना आमी कितें करची गरज आसा? आमी कितें करची गरज आसा मोगोशनो? सांगात उलयात. आतां आमकां हे एक देवाचें प्रॉमीस. देव म्हणटा तूं थांबोन आसतना मागणें कर. आतां एक उदाहरण दिता. आमकां तर बरी तुका वस्त दिता म्हणली. आतां हो सोसमुया एक बांय आसा थोडें उदक आसा आनी बांय तुजी कितें पडल्या? भांगाराची वस्त पडल्या. बांयचेर गेल्ले कडेन भांगाराची वस्त पडल्या. पूण तुजे लागीं ती बांय देवोंक जायना. पूण कितें करतलें? तें भांगर तुका जाय. तुजे लागीं घडोन जाल्यार कोणाक तरी हाडटलें आनी तें भांगर काडटलें. कित्याक तें तुका भांगर जाय. पडल्या ती वस्त तुका जाय. कित्याक तुजी वस्त ती तुवें जायती मेहनत करून कोश करून ती वस्त केल्ली. ती वस्त इबाडचें ना. इबाडटलें? इबाडचें ना.
कशें तरी त्रास करून ताका कितले फारीक करून ती वस्त घेतले ते भाशेन आमकां जेजूय म्हणटा कितें सांगून आसतना मागणी कर आनी मागण्याचो इनाम तुका जरूर मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगाशी आमकां मागण्याचो इनाम देव दिता, दिना आमकां देव मागण्याचो इनाम दिता. आता तुम्ही दर शुक्रवाराक हांगासर येतात जाल्यार आजची मजुरी देव तुमकां दिना, देव तुमकां दिता. मगाशी न्हू आतां आमकां देव म्हणटा ते केन्ना दितलो ते आमकां देवान सांगोक ना. सांगला आमकां सांगोक ना. अमके दिसाक आपूण तुका दितलो म्हूण आमकां देवान सांगोक ना. पूण देव आमकां सांगता जेन्ना तूं मागता तेन्ना तुका तें मेळटा. थांबोन आसतना आमी मागणें करूंक जाय आनी त्या मागण्यांतल्यान देव आमकां ती वस्त दितलो. आमकां फुडें थंयसर आमकां मेळटा. वळटा वळीन आमकां तो म्हणटा आनी खंयचेय परिस्थितीन हार कांदियात कित्याक जेजू क्रिस्ता सवे अशें करून तुमी देवाची खुशी पाळटात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आतां कितें म्हणटा, आतां म्हणटा तो खंयचेय परिस्थितीन कितें करूंक जाय, देवाक आर्गां दिवंक जाय. खंयची परिस्थिती ती जावं. बघा ह्या पासत हांवें तुमकां सुरवातेकूच सांगलां आमी दुकान आसतना आमच्या जिवितान तितली खुशालकाय आसना. पूण आमकां जेजू कितें म्हणटा, खंयची परिस्थिती तेन्ना दुखा वेळार आमी मोगाचें चड मागणी करिना. करता पयलीं सद्या हांव कित्याक करिना म्हणटा, मोगाचें दुखा वेळार तूं कितें घेवन आसा, सगळेंच दुखूच घेवन आसा. कितें घडलां जिवितान तेंच तूं नियाळटा. तुका मागणें करपाचें मन जायना. तूं बसता मागणें करूंक पूण तुका तें मन जायना आनी देवाक जाय ते भाशेनूय तुजें मागणें ते वेळार जायना. मोगाचें आमकां मोगाचें फकत देवाच्या उतराचेर आमकां इतलो भावार्थ आसूंक गरज. देवान ह्या पवित्र पुस्तकान बरयलां तें दर एका उतर आमी उचारता, आमी म्हणटा तेन्ना मोगाचें आमकां कितें मेळटा, आमकां फावो जाता. देव आमकां कितें तरी बरेंपण दिता. हें केन्नाच विसरूं नाकात. आमकां बरेंपण दिताच. आज सकाळीं हांव मिसाक गेलो तेन्ना म्हाका एक बाब मेळ्ळो. आनी ताका हांवें म्हणलें प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. आनी तो म्हाका सांगूंक लागलो, आपूण आतां तुमी कितें करतात, तुमच्या कपेलान मागणी जाता. आनी हांवें ताका सांगलें आमचे मागणी जाता. हांव आनी ब्रदर क्रिस्तोद आमी म्हणलें दोन शुक्रवाराक देवाचें उतर दिता. कोण दिता काय म्हणूंक लागलो, तुमी दितात देवाचें उतर. आमी सांगलें आमी दोगोय देवाचें उतर दितात. आनी आपूण म्हणूंक लागलो आपूण काणकोण देवाचें उतर दिवंक वता. काणकोण मोगाचें जाल्यार तुमी हें देवाचें उतर हांगासर परगडटात जाल्यार म्हणूंक लागलो बरी खबर, जायते जाणांक बरेंपण मेळटलें. मोगाचें आतां तुमच्या मनान कितें दिसता तुमकां, आतां आनी कोण तो तुमकां मेळ्ळो मागण्याचो भाव, मागण्याच्या भावाक कितें बरें तें तोच उलयलो. मागण्यांतल्यान दुसऱ्या सगळें कितें बरेंपण मेळटा तें तोच उलयलो. मोगाचें उलोवंक ना. कित्याक ताका देवाच्या उतराची वळख आसा, देवाच्या उतराची जाणवाय ताका आसा. आनी देव कितें पासून करूंक शकता तें तो जाणा. हे पासत तो
देवाची बरी खबर उलयलो तुमी तर हांगासर कोत्ता जाल्यार बरेपण म्हणूंक लागलो देवाक आर्गां. आता तुमी कुशल आसात? आमी दोगोय हांगासर देवाचें उतर दितात. तुमी आसात कुशल आसात? हो बी येवंक जाय म्हण केन्नाच शुक्रार म्हणून केन्नाच तुमी येवंक जाय हे मनान येना काय मोगोशनो? आमी कोण काय तुमी पळय नाका. कित्याक तुमकां हांवें सांगलां देवाचें उतर केन्नाच बडी तुमी आशेतली पूण त्या वेळार तुमकां तें देवाचें उतर मेळचें ना मोगोशनो. देवाचें उतर परगडपी आसचें ना म्हणटा. देखून आमी देवाच्या उतराचो आमी जाता तितलो कितें करूंक जाय? फायदो काडूंक जाय देवाच्या उतरांतल्यान. ही आमची पयण इनासीन जायते फावटी जबाब दिता. आयताराची पासून ती येता पूण कितें करता? जबाब दिता देवाच्या उतराचो. देवाचें उतर मोगोशनो आमी शिकयता तें आमी इल्लें तरी वाचूंक जाय, इल्लें तरी आमी शिकूंक जाय. आतां आमची हांगासर चड जाण भावा भयणां कितें ना तितलें बरें शिकप ना पूण तरी येता तें देवाचें उतर मोगोशनो आयकोन खुशाल जावन आमी घरा वेता. तेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितान काडूंक जाय नाका? पळय समुदाय काय देवाचें उतर जिविताचें उतर घेतलेलें उदकाक आसा? आसा? आशीर्वाद दियात न्ही. देवाचें उतर जिविताचें उतर आमी विचून काडलेलें आशीर्वाद दियात मोगोशण. देवाक आर्गां. कित्याक देवाचें उतर तुमी दवरलां मोगोशनो. कोंचून आमी देवाचें उतर आमच्या काळजांनी कोंचून दवरूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां फुडें आमकां थंयसर मेळटा देवाची गोशी पाळात. थंयसरूच आमकां मेळटा आनी खंयचेय परिस्थितीन आर्गां दियात म्हणटा. कित्याक जेजू क्रिस्ता सवें अशें करून तुमी देवाची गोशी पाळटात. आतां देवाची गोशी पाळप म्हणल्यार कितें? देवाची गोशी पाळटात कितें? देवाची गोशी पाळप म्हणल्यार मोगोशनो देव सांगता तितलें आयकप, तितलें करप. देवान आमकां वायट करिनाका म्हूण सांगलां. हांव तर म्हज्या जिवितान वायट करिना, वायटाक सांगात दिना, वायटाचो गुलाम जायना. जाल्यार हांव देवाची गोशी पाळटा. देवान म्हाका सांगलां. याज्ञीक सांगता तेन्ना आमी कुमसाराक येता, कुमसार जाता, आमकां आशिर्वाद दिता आनी परतून आमकां सांगता परतून तेंच फातोक करिनाका. जाल्यार तूं देवाची गोशी पाळटा जाल्यार तुज्यान तें फातोक करूंक जायना मोगोशनो. फातोक कोत्ता जाल्यार तुज्यान बुडोवंक जायना. आनी देवाची गोशी कितें म्हूण? देवाची गोशी पाळटा म्हूण तुज्यान बुडोवंकूच जायना. जाता? तूं फातोक कोत्ता आनी देवाची गोशी कोत्ता म्हणूंक जाता? जायना मोगोशनो. देवाची गोशी कोत्ता म्हणोंकूच जायना. तें म्हाका उतर सोबना. हे पासत आमी म्हणटा आमचें कितें करूंक जाय? मन बोलतूंक जाय. आतां आमी हांगासर मागणें केलो जाल्यार आमी देवाचीच गोशी देवाक जाय ते भशेन आमी जेवंक जाय. आमकां जाय ते भशेन न्हय. आमकां जाय ते भशेन आमी तो जियेता जाल्यार आमी देवाची गोशी पाळिना, देवाची गोशी आमी करिना. आमकां जाय ते भशेन आमी जेता जाल्यार हांव म्हजी गोशी करता. हांव म्हजी गोशी करून जेता मोगोशनो, देवाची गोशी न्हय. देखून मोगोशनो आमकां थंयसर फुडें मेळटा पवित्र आत्म्याचे वरगूण आडाय नाका म्हणटा. 19 फुडें आमकां म्हणटा
पवित्र आत्म्याचे वरगुण आडायनाकात वो इबाडू नाकात. आता वरगुण म्हणल्यार कितें? पवित्र आत्म्याचो वरगुण आता देवान आमकां वेगवेगळे मोगशान गुण दिल्ले आसात. सगळे गुण एकल्याकूच दिवूंक ना देवान. पवित्र आत्म्याचे गुण सगळे एकल्याकूच दिवूंक ना. आता आमकां देव पवित्र आत्म्याचे गुण दिता, वरगुण दिता, ते आमी वो दिल्ले आसात ते आमी इबाडूंक जायना. आडावू नाका म्हणटा वो इबाडू नाकात. आता आमकां देवान गुण दिला. कसलो गुण? कोणाक एक बरे भाशेन कितें जावपाचो? नर्स जावपाचो. नर्सीचो ताका एक गुण दिला. नर्स कितें करता? पिडेवंतांची सेवा करता. पिडेवंतांक बरे भाशेन कितें करता? ताका बरे भाशेन घेता न्ही. पिडेवंत तेन्ना तिचे शेत तेन्ना तिका बरे भाशेन तिका तो एक कितें दिला? देवान गुण दिला. दुसऱ्यांची सेवा करचो. डॉक्टराक एक दुसऱ्याचो इलाज दिवचो. डॉक्टराक एक गुण दिला. हे गुण देवान आमकां दिल्यात. ते गुण आमी आडावंक जायना. दुसऱ्याक तापता तेन्ना मोगशानो आमचेशी कोण येतलो? ते नर्सीशी कोण येतलो? तर तापता ते नर्सी हेजेर पेशंटाचेर तो तापता जायत तो पेशंट तुजे पयलीं येतलो? येवचो ना. कित्याक? तुवें तिची मोगान सेवा करूंक ना. मोगशानो इतर नर्स थंयसर आसा जाल्यार तिजेशी ते दुसरे फावट कितें करची ना? वेची ना. कित्याक ती तापता म्हणटली. मोगशानो देवान आमकां थोड्यांक बरे भाशेन गायना करचे गुण दिल्यात. बरी गायना करतात. बरो थाळो देवान दिला. हे गुण मोगशानो देवान आमकां गुण दिल्यात. ह्या गुणांनी कितें करूंक जाय? देवान दिल्ले गुण आमी इबाडूंक जायना. देखून आमकां जायते आतां कोणाक देवाचें उतर भरपूरसो गुण दिला. ब्रदर आसा बरे भशेन देवाच्या उतराची तुमकां कितें करता? सोसमणी दिता. देवाचें उतर बरे भशेन सांगता. थोडे याज्ञीक आसात बरे देवाचें उतर कितें करतात? सांगतात. बरी देवाच्या उतराची सोसमणी दितात. हे गुण सगळ्याकूच मोगशानो मेळनात. ते भाशेन जो पवित्र आत्म्याक तो कितें करूंक जाय? तो गुण तुवें देवा लागीं मागोंक जाय. आनी तेन्ना मोगशानो तुका मेळटा तो गुण. मोगशानो बरे भशेन उतर परगुडचें गुण तुका तो मेळटा. आनी कसलो गुण आसा? कोणाक शिकोवचो गुण आसा. बरे भशेन आतां थोड्यो टिचरी बरे भशेन भुरग्यांक शिकयतात. हो एक गुण. कोणाक बरो वाजोवपाचो गुण आसा. हे पवित्र आत्म्याचे मोगशानो हें देणें. हो एक गुण देवान कितें केल्लो आसा? आमकां दिला हो गुण. ह्या गुणाचो आमी इबाड करूंक जायना. आतां तुका बरो वाजोवपाचो तर गुण आसा आनी तूं वाजोवंक सोदिना जाल्यार हो गुण कितें केला तुवें? ह्या गुणाचो इबाड केला. देवान हो तुका गुण दिला. देवान तुका एक बरी कला दिल्ली वाजोवपाक. जाल्यार हें तुवें कितें केलां? वाजयनासतना इबाड केला मोगशानो. देखून आमकां देवाचें उतर आमकां सांगता पवित्र आत्म्याचे वरगुण आडायनाकात वो इबाडूंक नाकात मोगशानो. आतां थोड्याक गुण दिला. कसलो गुण? पवित्र आत्म्याचो तुजे लागीं गुण आसा म्हणटच तूं देवा कडल्यान
जो संदेश आयला तो तूं फुलफील करता. तूं सांगता देवान तुका एक गुण दिल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगशनो हे गुण आमकां देवान दिल्यात. मनशा वरवीं ते गुण आमकां मेळना. मोगशनो फकत आमकां देवा वरवीं मेळ्ळ्या ते गुण. हे गुणाचो आमी बरो फायदो काडूंक जाय. जे गुण आसात ताणें मोगशनो. मोगशनो केन्ना तूं केन्ना जायते गुण तूं दुसऱ्या वरवीं शिकोवंक पावता. ती तुका माहिती ना. आतां आमकां सांगता कितें म्हूण जेरोमियस 33:3 वळीन आमकां मेळटा. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो. ताची तुका कांयच माहिती ना. ते व्हड गूट म्हणटा हांव तो उक्ते करतलो. व्हड गूट कोण सांगता? देव सांगता. कितें म्हणलां? तुमचे शिवस म्हणलां ना. देव म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका हे सगळे गूट उक्ते करतलो. आतां म्हाका तो शिकोवंक जाय. म्हाका तो जाणा जावंक जाय. तूं कित्याक लागून कश्टता? तूं कित्याक लागून तुज्या कुटुंबान जायतें वायट जालां? जाल्यार देव सांगता म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो. कित्याक लागून कश्टता? तुजो कुटुंब कश्टता. तूं कित्याक कश्टता तें हांव फकत तुका दाखयतलो. हांव तुका सांगतलो. हांव तुका शिकयतलो म्हणटा. कित्याक लागून आज हे भाशेन आमच्या जिवितान घडटा. फकत वसलोय आमकां गुण असले आमकां पवित्र आत्म्याचे गुण आमकां देवान दिल्लो आसा. आमकां सगळे जाणा जावचे मोगशेनो गुण दिल्यात. दिल्यात ना? दिल्यात. थोड्यांक दिल्यात बरे उलोवपाचो गुण. पुरे भाशेन तूं दुसऱ्या सवें उलयता. दुसऱ्याक बरे भाशेन तूं सोसमायता. मोगशेनो आमी देवाच्या उतराचेर केन्नाच दुबाव धरूंक जायना. मोगशेनो आमकां पवित्र पुस्तकान एक उतर मेळटा. कितें म्हणटा जाणा? आमी तर कोणाचे खबरीक वेता आनी आमी पोत्तून खबर घेतली आनी पोत्तून येताना आमी म्हणलें तुका दिसता तें आनी बोर जातो म्हणून. तुका दिसता तें आनी बोर जातो म्हणून. देवाचे मोगशेनो देवाचें उतर पवित्र पुस्तकान आसा. आमी हे भाशेन उलयता म्हणटा. आमी खबरेक वयता पूण हे भाशेन आमी पोत्तून येताना उलयता. जाल्यार हें आमचें सारकें आसा? थंय मोगशेनो देव आमी कितें उलयतलो तें देव जाणा. देवाक खबर आसा आमी कितें बसून उलोवंक सोदता तें. 1:13 आनी इस्रोदाच्या पुस्तकार आमकां मेळटा. थंयसर तुजें उतर म्हजे जिबेर पावचे आदी देव म्हणटा हांव तें जाणा. तूं कितें उलयता तें तोंडांतल्यान भायर सोदचे आदी तूं कितें उलोवचें आसा तें म्हणटा देव हांव तें जाणा. इतलो देव मोगशेनो आमकां वळखता. आमी कितें उलोवंक सोदता आमकां मेळटा मोगशेनो. इतले आमकां देव मोगशेनो आमकां खबर आसा देवाक आमच्या. 1:13 आनी इस्रोदाच्या पुस्तकार आमकां थंयसर हें उतर मेळटा. चवथी वळीन म्हणटा म्हजे जिबेर उतर पावचे आदी तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखता.
हांव कितें उलोवंक सोदता तें कोणाक तावे आसा? देवाक तावे आसा. मोगशेनो देव जाणा हांव कितें फुड्यान उलोवंक सोदता. वायट उलोवंक सोदता, बरें उलोवंक सोदता, कोणाक शिराप घालूंक सोदता. कसलीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरचीं आसात, हांव उलोवचो आसा, त्या फुड्यान देवाक तावे आसा. देखून आमी कोणाची खबरी कोता तेन्ना मोगशेनो आमकां तो कितें आसोंक जाय? कितें आसोंक जाय? तूं तर भावार्थान ते घरान मागणी करून तो गेला, कोणाची खबरीक गेला, तेन्ना तुवें तो ते घरान मागणी केला जाल्यार तुका विश्वास ना तुज्या मागण्याचेर. तुज्यान तें पोत्तून मोडोंक जायना. तूं दिसत बाये ते आनी बोट जाता म्हणून. मोगशेनो सांगता जेन्ना ही भयण आमची दुमेना, जेन्ना ताच्या पुताच्या बायका वेली पडली तेन्ना मोगशेनो एक भयण उलयताली, हांवें आयकलां. ते भयणीक बायसान फोन येयल्लो, आनी ती भयण म्हणटाली तेजी आनी बरी गॅरंटी ना. हांवें आयकलें देवाचें उतर. कितें सांगता ही भयण? म्हाका जिजून सांगलें थंय म्हणोंक लागल्यो भावाट खंय आसा? खंय आसा भावाट? कितें जावंक जाय मोगशेनो? आतां तुका कोणें सांगलें जाल्यार आमी सांगोंक जाय न्ही. आमकां थंय देवा चेडूक आसा बाबा, तूं माग तिचे पसत, ती बरी जातली. आमी सांगोंक नाका. तूं तर तुका थंय तर ना बरी तिची गॅरंटी ना. कितें जातलें? देवाक जाय तें मोगशेनो मेळना, पूण देवाक तिका नवो जीव दिवपाक देवाकूच पदवी आसा. आमच्या हातान तें आसना मोगशेनो, आमच्या हातान तें आसना. देव मनशाक नवें जिवीत दिता. आमच्या दोळ्या मुखार घोडे मनीस कितलोय पातकी आसूं, पूण देवा मुखार देव तिका पातकी म्हूण लेखिना मोगशेनो, लेखता. आमकां सगलीं दिश्टी पडटात, आमी एकामेकाक बोटां दाखयतात. देव केन्नाच मोगशेनो तो पातकी म्हूण तुका केन्नाच बोट दाखोवचो ना. पयत पुस्तकान आमकां मेळटा ती वस्तुरेक ताणें हाडलेली कितें ती पदवार कोत्ताली ती गुरुजी ती सापडल्या. आनी मोजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे असल्या वस्तुऱ्यांक फातरांनी मारूंक जाय म्हूण बरयल्लेली आसा शास्त्रान. पूण जेजून तिका कितें म्हणोंक ना? कांयच म्हणोंक ना. जेजून तिका बरें सांगलें कितें म्हूण? बाय नव्यान पातोक कोण नाका. आज आमची उसलीं जाणवायची उतरां आमी दुसऱ्याक शिकोवंक जाय, दुसऱ्यांक दिवंक जाय. तुजे लागीं इल्लें पुर्यान देवाचें उतर तर आसा जाल्यार मोगशेनो तुवें दुसऱ्याक शिकोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगशेनो सांगता, हांव सांगता, हांव जायतो एक्सपिरियन्स म्हाका मोगशेनो ह्या मागण्यांतल्यान म्हाका मेळ्ळा. आतां सगलीं एका ब्रदराच्या हातान सगलीं बरीं जायनाय. थोडीं आमचेशीं येतात, पूण थोडीं मोगशेनो दुसऱ्या जाग्यांनी वेतात. हांव कोणाकूच वचना म्हणना, जायते कडेन वेतात. कित्याक वेता दिसता तुमकां? मनीस ह्या ब्रदराशी त्या ब्रदराशी कित्याक वेता दिसता तुमकां? सांगात, कित्याक वेता दिसता? सांगता मोगशेनो, आयकात. थोड्यांक दिसता हिंगा गेला कांय बरें जायना. हिंगा तरी मनीस कितें वेता, मनशा भितर जें कितें त्रास पडटा तेन्ना सोंसूंक जायना. मनशाक कितें दिसता, थिंगा तरी गेल्यार म्हाका त्या ब्रदराशी गेल्या जाल्यार म्हाका इल्लें तरी ताळोन मेळटलें काय, हें मन घेवन बाबडो मनीस वेता मोगशेनो. हे मनान वेता मनीस मोगशेनो. तेन्ना हिंगा एक भयण येताली,
ती म्हाका सांगूंक लागली आता आपल्याक बरो ब्रदर मेळ्ळा आता सगळें काडटा मोगोशन आनी तेणे फादर केजीसी म्हाका फोन केलो फादर केजीसी येवपाचें फोन केले आपण म्हणून आता फादर केजीसी वचो ना कित्याक तो ब्रदर बरो मेळ्ळा आनी बरे मागणी करता सगळें आहा तें काडटा थोड्या तेंपान कितें जालें ती भयण हिंगा पावली मोगोशन पयर 5 वर्सांनी मोगोशन एका ब्रदराशी वताली गो बायलां जाल्यार आयतारा केली 5 वर्सां एक ब्रदराशी वताली ती मागण्याक म्हणटा कांयच बरेपण म्हणटा अजुनूय मेळोंक ना ताका वळखता आंबेली आसतना फादर केजीसी आसतना ती येताली आंबेली आता पयर संडेक आयताराक ती हांगासर आयल्यात खूंय येताले ते हांव तुमकां सांगोना तें सांगपाचें म्हजें काम न्हय तुका सांगला मनीस खंय वता हो ब्रदर बरो आसा थिंगा मातशें वता मनशाच्यान सोंसूंक जाय ना तेन्ना घराब्यान रावंक जाय न्ही घराब्यान सदांच कितें आसता न्हीद पडना कसलें दुयेंस आसता दुयेंसान वचली म्हणटा 5 वर्सां जाल्ली हे पासत म्हाका मनीस हांगा थंयसर धांवता पण हिंगा थिंगा गेलो म्हण कांय ना पूण मोगोशन देव तुका एक मोगोशन सांगता एक मनीस दवरलेलो आसा त्या मनशाच्या हातांतल्यान तुका त्या निमण्या त्या मनशाक सुटका जाता असलीं आसा भाव भयणां मोगोशन देखून आमी कोणाचेंच कितें करूंक जायना हिंगा गेलो थिंगा गेलो म्हण कोणाचेंच आमी वायट चिंतूंक जायना आमकां वचोंक जाय फादराशी वचना आतां गेले फ्रायडे म्हळ्यार गेल्ले फ्रायडे न्ही त्या फ्रायडे भाव म्हणटालो एक भयण हांगा थंयसर पावली पण ती भयणीक घडये ह्या जाग्यार येवचें आनी आवयपणाचें देणें तिका खेळचें भावान दिल्ली ती टॅस्टमनी दिल्ली फुडें देवान ते भयणी ते वस्तरे वरी हांगासर हे कोपेलान आवय तांचे बाग तिका पावताली ही भयणी घडये भावाट नासलो आमच्यांनी म्हणूं येता तुमच्यांनी म्हणूं येता भावाट नासलो म्हूण भावाट ना अशें न्हय पूण देव देवाचो वेळा प्रमाणे तिका मेळना आतां ती भयण हांगासर दुसऱ्यांक घेवन आयलेली दुसऱ्याचें बरें जावचें आनी देवान हे भयणीचें बरेंपण केलें मोगोशन आमी बरें चिंतता तेन्ना देव आमचें बरें चिंतता मोगोशन थोड्यांक भुरगें जावचे पर्यंत आडकोळी आसतात थोड्यांक मरचें पडटा कोणाक घरांतलो एक कुटुंबाक पासून मरचें पडटा भुरगो जल्माक येतलो जाल्यार मोगोशन हिंगा कुटऱ्यांक जावंक ना कितलीं वर्सां भुरगें नासलें आमी पासून माकड्यांक गेल्ले थिंगा ताचो बापूय मेलो उपरांत गो बायलांक भुरगें जालें पर करमोणाक गेल्लो थिंगा तांची आवय आसा ती तांकां कुशीत गो बायलांक बगसूंक तयार ना आपल्या पुताक बगसूंक तयार ना पुताक मोगोशन आनी सुनीक रावतात 18 वर्सां रावतात भुरग्याचे देण्याक 18 वर्सां अजुनूय भुरग्याचें देणें मेळना पूण देवान दाखयलां पुजात्मान दाखयलां ह्या कुटुंबाक भुरग्याचें देणें आसा सगळे भोंवता व्हड व्हड ब्रादरांशी सगळ्याक गेल्या ती पूण सगळ्यांनी ताका तो संदेश दिला भुरगे तुका देवान दाखयलां दिला पूण कित्याक लागून ती ताची माय आसा ती ताका भोगसूंक तयार ना तिका लागून ताका भुरग्याचें देणें आडकोळून उत्ता कितें करपाचें हे पासत मोगोशन भोगसणें आमकां जाय तें गरजेचें तुजें भोगशिना जाल्यार घराब्यान ब्लेसिंगां येयनाय आडावन उत्तात कोण आडायता देव आडायना मनशाच आडायतात देखून आमकां देवान सांगलां तूं तर भोगशिना जाल्यार हांवूय तुका भोगशितना तर मोगोशन आमी फकत भिवूंक जाय देवाक
तितून मोडला कुडीचो आणि आत्म्याचो जीव काडटात ताका दिया. आमी देवाक भिवुया. जसो जपूय देवाक भियेलो, जॉब देवाक भियेतालो ताणें कांयच वायट करूंक ना. देवाचे पातयेन रावलो, विस्वासान रावलो. तशी आमी देवाचेर विस्वास धरून कितें करुया? जियेया, रावुया. तुमकां आनी म्हाका होच देवाचो आदार फावो जावंक मागता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.